सांत अन्नाची पराब आचरण करून तिचे मजतीन देवान उतरल्यासर आशिर्वादांक देवाक अर्गां दिवंक आमी हांगासर जमल्या. अन्ना म्हणजे कुरपा. सांत अन्ना मायेची कुरपेची जर तिचे दुवे मोरये थंय वळोवन मोरयेक सडवणदाराची आवय जावचे तशेंच सगळे पवित्र सभेची आवय जावचे भाग फावो जाले. सांत अन्नाच्या जाग्यार आसची आमच्या मालगड्यांचो आमी प्रत्येक रितीन उगडास काडन देवाक दिन वाचूंक फावो. तांणी आमकां क्रिस्ती भावार्थ दिवन पवित्र सभे थंय विश्वासी रावून ती वाडोवंक यशस्वी जाल्यान तांणी आमचे थंय वाडयल्लो भावार्थ आमी आतां जिवन आसा. वस्तू भावार्थ आमी आमच्या मुखल्या पिळगेक दिवन पवित्र सभा वाडोवच्या वावरांत हात मेळोवन देवाक महिमा दिवंक जाय आसली कृपा सांत अन्नाच्या मजतीन आमकां दिवन दी. जायते उपकार सांत अन्नाच्या मुखांतर आमकां लाभल्यात. त्या उपकारांक आमी देवाक अर्गां दिता आसतना मुखल्या दिसांनी असलो आदार सदांच आमकां लाभो म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागोवन घेवया. आतां प्रवेश गिताक आमी उबे रावचे. मोगाचें हे पवित्र बलिदान सर मुर्दम दिल्ल्यां खातीर पोशकां खातीर आनी तशेंच फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर भेटोवचें जावन आसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाळा सोम्या दिसपट्टें कळनासतना बरोवशान मागूंक तुवें आमकां शिकयलाय आनी मागण्या मरिफात कुटुंबाचो संबंद तुजे तें तीर करूंक आपोवणें दिलाय. तुजें उतर वाचूंक येवकरिस्त आनी हेर धार्मीक रितींनी बऱ्या रितीन भाग घेनातल्या खातीर तुजें भोगसाणें मागता हांव.
तुका सर्वांक अन्ना मायेक समर्पिल्ल्या फ्रिगेजेंत एका मेनाचे जावन एका कुटुंबाच्या स्पिरितान जिवंक तुवें आपयलोय. एकामेका थंय गौरवान सेवेच्या स्पिरितान आनी भाव बांदवपणान संगता जिवंक बरें म्हूण दाखयनातल्या खातीर तुजे बक्षाणे मागता हांव. आमी कुटुंबांत एकवटान जेवन भाग्यवान कुटुंबा सारकी रुपीत करूंक आपयले. कुटुंबाच्या सांदाते सोंसणेकायेन दयाळायेन आनी मोगान जियेन आसतना कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर बरो वावर करनातल्या खातीर त्यागाच्या स्पिरितान भरिनातल्या खातीर प्रायवंत आनी पिडेस्ताची बरी जतन घेतनातल्या खातीर बक्षाणे मागता हांव. पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसूं आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. आमच्या सोर गरजां पासत मागया. सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजांच्या देवा बागेवोन जोखीक आनी अन्नाक मुनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापोय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पूर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता.
तांच्या मागण्यान आनी देखीन ख्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्या पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे परचेक बसायलेली सोडवून आम्हा सुमेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासणाच्या सासना शिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप आतां आमी नावादीक मनशांची आपापल्या काळार जियेल्ल्या आमच्या पुर्वजांची वाखणी करुया पूण हे ते भक्तिवंत मनीस जांच्या बऱ्या करण्याची विसर पडोवंक ना तांची संपत्ती तांचे संततीक मेळटली आनी तांचें दायज तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तांची संतत खऱ्या राखीर रावता आनी तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं थीर रावतात तांची संतत ससनाक तगतली तांची महिमा पालवून वेचिना तांच्यो कुडी शांतीन निखेपिल्यात आनी तांचें नांव सर पिळग्यांनी जिवंत उरतलें राष्ट्रां तांची जनवाय परगट करतली सोबेन तांची स्तुती करतली देवाचें उतर हें देवाचे वडोवकार सांपावलान कोरिंत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप
भावा भयणीनो, तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुद्धवंत जायते नात, समर्थीवंत वा कुडीवंत जायते नात. तरी पूण जाणाऱ्यांक लजे घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान वेंचून काडले. तशेंच बोळवंतांक लजे घालच्याक संवसार आसक्त म्हूण लेखता ते देवान वेंचून काडले. तशेंच संवसार कितें उत्तम म्हूण लेखता ते नाश करचे खातीर, संवसारार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता ते देवान वेंचले. हाचे वरवीं कोणीय मनशान देवा हुजीर आपली व्हडवीक चिंतूंक असाध्य, कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जानवाय केलो. ताणेंच ताका आमचें नितीपण, आमचें पवित्रपण आनी थारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, व्हडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची व्हडवीक उलोव. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. सर्वेस्व तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे असो. सामाते वाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. खांटेरींत दाखो कुंटूंक मेळनात वा सरंठ्यार अंजुरां काडूंकी मेळनात. तेच परी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातून उच्यांत लासतात. देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. देवाचे उतर हे. संतान माये थंय म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, थोड्या वर्सां आदीं ब्रेझीलच्या ओलिंदा दिएसीसच्या एका फिरगेचेंत राती चोरी जाली. चोरांनी इगर्जेचें दार फोडलें आनी ताबेरनाकल उक्तें केलें. ताबेरनाकल फोडलें आनी ताबेरनाक उक्तें केलें आनी थंयसर भांगाराचें आयदान तांकां दिसलें आनी थंय उक्तें केलें. तांतलो कुमगार तांणी काण उडयलो आनी तें सिबोरियम ह्या कुमगारदोरचें आयदान तें व्हरून गेलें. ताणें चिंतलें तें भांगाराचें आयदान कित्याक ताचो लेप भांगाराचो आसता.
ही खबर मुकल्या दिसा सगळ्या फिरगजेंत तांच्या गांवांत विस्तारली. लोक हारी आयलो. लोकांक मस्त बेजार जालें कित्याक कुमगार हेणें ताणें शिमटायला. ती खबर बिसायबाकी मेळ्ळी. मुकल्या आयतारा फिरगज विगारान लोकां सांगाता मेळोन बेजाराय उसारचो तो पुरशांव काडूंक निर्धार घेतलो. पश्चाताप पावोवंक त्या कुमगारांतल्या जेजूक अवमान केल्ल्या खातीर फारीकपण दिवंक तो दीस न मियारलो. आनी त्या दिसा बिसायबाक ताणें आपयलें आनी बिसायब आयलो. आनी बिसायब त्या मिसा वेळार त्या फारीकपणाच्या मिसा वेळार पश्चातापावच्या मिसा वेळार म्हणालो, म्हज्या मोगाच्या क्रिस्ती भावानो, येवकारिस्तांतय तुमचो मोग पळोवन म्हाका दादोस काय बगता. हांव तो संतोश पावता येवकारिस्तांतल्या जेजूक अवमान केल्ल्या खातीर आज व्हडा संख्यान तुमी हांगासर आसात. त्याच परी तो म्हणालो, जेन्ना तुमी फिरगजेच्या बाबार्ती संगतींनी कसलेंच मेतेरपण घेनासतना जियेल्या वेळारी तस्सो जेजू विशेष तरान कसता म्हणलें उगडास दवरा. तुमी येवकारिस्तांतल्या जेजूक आज मान करूंक फारीकपणाचो यज्न भेटोवंक पश्चाताप पावोवंक सांगाता मेळ्ळें हांव मेस्वाता. त्याच परी सगळें वर्सभर तुमी तुमच्या बाबार्ती जिवितांत कांयच मेतेरपण नातल्लें जिवीत जियेत आसतना तस्सो जेजू कसता. बिशप हेल्ड पासावो कॅमाराची उतरां ही. मोगाचेनो आज आमी संभ्रम चलयता. पवित्र सभा आज सांत जोकी आनी सांत अन्नाचें फेस्त आचरण करतना आमच्या ह्या फिरगजेची पात्रोन जावन आसा सांतान माय. तिका मान करूंक वर्सभर तिणें आमकां राखलां. आमचेर आशिर्वादां वतल्यान आमची मागणी आपल्या नातवा कडेन सांगून आमकां जायशी बेसांवां दिल्यात. त्या पासून अर्गां दिवच्याक हे तारखेचें फेस्त आचरण करूंक ह्या येवकारिस्ताच्या वेदी बोवारी आमी याजक धार्मीक भयणी भावा भयणी सांगाता मेळ्ळ्या. आनी आयच्या दिसा आमी आमच्या कुटुंबांतल्या मालगड्यांचो वडिलांचो उडास काडून तांचे पासून अर्गां दिता आनी तांचे पासून मागता. आयच्या देवस्तुतेंत आमी फिरगज कुटुंबांत भावार्थी लोकांचें मेतेरपण तें कशें आसा जाय म्हणल्या विशयांत चिंता आटोवंक प्रयत्न करया. फिरगज कुटुंबांत भावार्थी लोकांचें मेतेरपण आनी हो विशय मोतीन दवर नियाळ करतना आयचें पयलें वचप सिराकाच्या ग्रंथांतलें. सिराक एक देवोत मनीस, देवोत सुदेव जेजू जल्माच्या 1.5 शतमाना पयलें जियेलो म्हणून पवित्र पुस्तकाचे जाणारी आमकां सांगतात. आनी जिविताक तो मार्गदर्शन दिता. एका भावार्थ्याचें जिवीत ह्या जुदेव धर्मा प्रमाणे कशें देवाक विसोवची जिणी जियोवचें म्हणल्या विशयांत तो थोडे संगती आपल्या बरपान घालता. आनी तें वाचप आज आमी आयकलें. आयच्या वाचपाचो मूळ पयल्या वाचपाचो मूळ सार आमचो जावन आसा मालगडी जावन आसात दिर्वी. तांची कीर्त गाजया, तांचे उदार मौन पळया आनी तांचे तावन देखेया म्हणून आयचे पयले वाचप सांगता. तांची कीर्त म्हळ्यार तांणी जियेली ती वाट आमकां आमची मालगडी आसा. म्हजो आब, व्हडली माय आनी पंचा पंची माय तांचें जिवीत कश्टांचें जाल्यार भावार्थान ती घट आसली. जावं आमची आवय बापाय भावार्थान ती घट आसली. तांची कीर्त कितली वांकणलेली पावना. तांचें उदार मन उदार मनाची ती हर एका संगतींनी जावं प्रो उतरांनी जावं प्रो करण्यांनी तांचे चिंता विशाल जावन आसले. तांची देख आसल्यान आज आमी व्हडा संख्यान हांगासर आसा. तांची देख आमी घेता. तांचे तावन आमकां बरी मावल्या मेळ्ळ्यान आनी हे सिराक भोव आपुरबायेन वर्णिता. तांचे भावार्थी जिविताचो फळ जावन आज आमी हांगासर आसा. आयचो कीर्तनगार कितें म्हणटा, ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य संग सर्वेस्पर देवान ताका दिलें. देवाची मांडावळ सांत जोकीक सांत आनमायेक देवान वेंचून काडलें. ताच्या पुताची आवयची वडिलां जावं
हर एकाक देवाची मांडावळ आसा. किर्तनकार म्हणटा देवाच्या मांडावळे प्रमाणेच चलता. आमी त्या मांडावळ्यांत देवाक सहकार दिवन जिवंक आसा. तेदळ मात्र आमचे जिवीत सार्थक जाता. जेन्ना देवाच्या कुशे विरोध आमी वेता तेदळ कितें जाता, आमचे जिवीत देस्पर जाता. अ कायंड ऑफ डिप्रेशन म्हणटा हांव. आयचे किर्तन देवाच्या मांडावळे विशयंत आमकां भोव अपुरबायेचे विवर दिता. आयचे दुसरें वचप साम पावलून कोरिंथकारांक बरयले त्या पत्रांत संवसार कितें पिशे म्हूण लेखता तें देव विसरून काडटा. आयचो विशय आमी मतीन दवरून नियाळतना भावार्थी जिवीत आधुनीक काळार एक पिशेपण. ह्या भावार्थी जिवितांत आमी पेल्याच्या गरजांक पावचे, मेतेरपण दाखोवचें तें आनी एक पिशेपण. पूण आयच्या दुसऱ्या वाचपान साम पावल म्हणटा तें पिशेपण जावंक पावता आमकां सर्गाक वेची वाट. कितें संवसार पिशे म्हूण लेखता तें देव विसरून काडटा आनी त्या वाटेन आमी समकल्यार मात्र सर्गाचे दायजी जावंक साध्य आसा म्हणून आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता. एनेसो वांजेल मातेवाच्या सुवार्थेंतलो 7वो अध्याय. थंयसर बरो रूख बरें फळ दिता, फाड रूख फाड फळ दिता. मोरी माय जेजूची आवय ती एक बरें फळ जावन आसली. हाका कारण कोण? ताची आवय बापूय सांतान सांजोकी. सांतान आनी सांजोकी ती बरो रूख जाल्ल्यान बरें फळ मोरये थंय आमकां मेळ्ळें आनी मोरये माय थावन आमकां मेळ्ळो सर्गा संवसाराचो राय, आमचो मेस्त्री, आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त. देखून आमी बरो रूख जाय आनी जेन्ना आमची भुरगीं बरीं फळां जातलीं आनी ती बरो रूख जावंक शकतली आनी तांची फळां बरीं जातलीं. ती एक चेन म्हणून येता आमी, एक सायकल म्हणून येता. मगचनो पवित्र पुस्तकांत जेजूची शिकवण आमी आयच्या विशयाक पूरक जावन नियाळ केलो जाल्यार मातेवाच्या वांजेलांत 7व्या अध्यायांत वळेर 20 आनी 1 जेजू म्हणटा म्हाका सोम्या सोम्या म्हणटली सर्गींच्या राजा पावची नात, पूण सर्गी आसच्या म्हज्या बापाची खुशी करता ती मात्र म्हणून. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणटली सर्गींच्या राजान रगची नात, पूण सर्गी आसा म्हज्या बापाची खुशी. आमी सोम्या सोम्या म्हणा जाय आनी एक खुशीन त्या वाटेन समका जाय. देवाची खुशी कितें त्या प्रमाणे आमी चला जाय. बाबार्थी जावन आमचे जिवीत पेल्याच्या गरजांक पावले, मेतेरपणान भरलेले जाय. लुकाचो वांजेल 10वो अध्याय आमी वाचलो जाल्यार थंयसर एकलो शास्त्री येवन जेजू लागीं विचारता मेस्त्री सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करी जाय. जेजू म्हणटा उपादेश पाळ, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तीन तुज्या देवाचो मोग कर आनी तुजो केल्ल्या बरी तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी तो विचारता पेलो म्हळ्यार कोण? बऱ्या सोम्यार घराची वोपार जेजू तांकां सांगता. म्हळ्यार पेल्याक सेवा केल्या वेळार मात्र तें दार मुक्त जातलें. तुज्या मेतेरपणा मुखार मात्र फकत तुका भावार्थ आसा. भावार्थ करण्या विणे, बऱ्या करण्या विणे व्यर्थ म्हणून सांत जाकोबाच्या पत्रांत 2रो अध्याय वळेर 14 आमी वाचलो जाल्यार भावार्थ बऱ्या करण्या विणे अर्थ नातलो म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. मातेवाचो वांजेल 25वो अध्याय आमी वाचलो जाल्यार निमाणे दिसा कितें घडतलें? बऱ्यांक आनी कोट्यांक देव विंगड करतलो. आनी जेजू म्हणटालो म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें तेंच तुमी म्हाका केलें. तुमच्या मेतेरपणा खातीर, तुमच्या भावार्थी जिवितांत तुमी पेल्यातय दाखयल्या दयाळाये खातीर, एकामेकांक आदार दिवन तांच्या गरजांक पावल्या खातीर येया म्हज्या सर्गींच्या राजांत म्हजे सांगाता बसा म्हणून देव आमकां सांगतलो म्हणून जेजू आमकां सांगता. मोगचनो सुरविली पवित्र सभा दमदुताची कृत्यां पुस्तकांत 2रो अध्याय वळेर 40 आनी 2 थावन आमी वाचलें जाल्यार भावार्थ्या मदलें जिवीत कशें आसलें ती सांगाता मेळटली, तवळ तवळ सांगाता मेळटली आनी उंडो मोडटली.
देवाक अर्घां दितली, तांचे लागीं कितें आसा ती वांटून घेतली, तांचे मदें कांय ना म्हणटलो कोणी नातलो, एकामेकाच्या गरजांक ती पावतली. भावार्थ्या मदल्यान जिवीत आमी हर एकलो भावार्थी आज सांगाता मेळ्ळ्या आणि त्या सुरवेल्या भावार्थ्या प्रमाणे आमचे जिवीत जियेल्या वेळार मात्र आमचे जिवीत अर्थाभरीत आणि सार्थक जातले. आमी उंडो मेळोंक सांगाता मेळ्ळ्या आज सांतान मायेक मान करूंक, तिची ससाई मागोंक, तिच्या पुता जेजूची आशिर्वादां जोडूंक आज उंडो मेळोन जाल्या उपरांत जर आमी एकामेकाच्या गरजांक पावना, एकामेका विशयांत हुस्को दाखयना, आमचे आजचे रण तें फायद्याचें गी व्हडले सवाल आमी आमकांच विचारचे. पवित्र सभेंत धराळ सांत सांतणी आसात, मादर तेरेसा आसा आनी उल्लेख करूंक गेल्यार साबार सांत सांतण्यो आसात. आज आमी सांतान आनी सांचोकीचो उडास करतना सांतान माय मोरये मायेचें जिवीत बरें जालें. हाका कारण सांतान माय आनी सांचोकीचें बाबरती जिवीत, देवाक मेसवाल्लें जिवीत आनी त्या जिविताचो प्रभाव कोणाचेर पडलो, मोरयेचेर पडलो. आनी मोरये माय म्हणली एक स्त्रिया भितर सदैव जावन आसली व्यक्ती आमकां देवान फावो केले, आमकां ती मेळ्ळी. पळया जेन्ना आमी वडिलां आमच्या जिवितांत देवाच्या कुशे प्रमाणे भावार्थान जियेता, आमच्या जिवितांत पेल्याच्या गरजांक पावता, तसो ताची सावळी आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्याचेर प्रत्येक जावन भुरग्यांचेर पडटा आनी तांचें जिवीत नंदन जाता. मोरी माई एक वर्तें देणें आमकां लाभलें का मूळ कारण सांतान आनी सांचोकी. एक आवय जावन सांतान माई मोरये मायेक मार्गदर्शन दिता, तिच्या जिवितांत देवाची कुशी जारी करूंक ती वाट दाखयता. आधुनीक संवसारार आमी पळोवंक जाल्यार धराळ भावार्थ आसा. आज आमी भावार्थी सांगाता मेळ्ळ्या, आमचो भावार्थ आज आमी उक्त्यान प्रकट जावं, पूण मेतेरपण दीस वेता वेता अस्गत जावचें तें आमकां पळोवंक मेळटा. संवसार आमकां बोरसा नाका, एकलोच तूं राव, दादोशी जा म्हणून सांगतना भावार्थ आमकां सांगता सांगात ते. जेजू म्हणटा मातेवाच्या वांजेलान 18व्या अध्यायांत वळेर 20 वाक्यान म्हजे नवी कोण सांगता मेळटात, खंय दोग या तेग म्हजे नवी सांगता मेळटात, हांव आसा तांचे मदेगात. हाच तो जेजू आमचे मदेगात आसा. आनी प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत जेन्ना आमी आवय बापाय सांगता मेळटा, मागणें करता, आमच्या भुरग्यांक सांगता मागणें करता, आमच्या शेजारच्या गरजांक पावता, आमची भावार्थाच्या जिविताची देख आमी दिता, थंयसर जेजू आजार आसा. आज असल्या एका परिस्थितींत आमी आसा, एका कुशीन संवसार आमकां एकसूरपणाच्या जिविताक व्हरता. जावंक पुरो आमची गॅजेट्स, मोबायल जावंक पुरो, ह्या मोबायलांत तावन आमी करसूंचो वेळ जावंक पुरो, पेल्या सांगता करसूंक आमकां वेळ उणो जाला. कांय इल्लो वेळ आसा, पयलें एकामेका बसून उलोवंची संस्कृती आसली. आज तुमी गेल्यात जाल्यार खंय गेल्यात जाल्यार आतां मोबायल आसता, उलोवंक मोनी ना, वेळी ना म्हणली तसली. आनी असली एक भिरांकूळ पिडा मुखार गेली जाल्यार आमी निराशी जातले. हांव कित्याक देवान आमकां सांगतपणाच्या जिविताक आपयलां. उत्पत्ती पुस्तकांत 2 अध्याय वळेर 18 आमी वाचलो जाल्यार देव कितें म्हणटा, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही. आज संवसार आमकां एकसुरपणाच्या त्या वाटेक व्हरता जाल्यार देव आमकां सांगतपणाच्या वाटेक आपयता. सांगता येया, सांगता जियेया, तुमचें जिवीत दादोशी करा. जर संवसाराच्या वाटेन आमी गेल्या जाल्यार निराशी जातले. हांव आज भावार्थी जावन आसली आमी ह्या अवतारी मुखार सांगता मेळ्ळ्या, कित्याक जेजू जावन आसा आमच्या जिविताचें केंद्र. ह्या येवकरिस्तांत जेजूक आमी भेटता, ताचे उतार आमी आयकता, ताची कूड आमी सेवता आनी अशें आत्मीक पोषण आमी जोडता. आनी ह्या आत्मीक पोषण जोडुल्ली आमी देवाच्या उतराच्या प्रेरणान भरली आमी आमकांच मोडूंक आसा, आमकांच दिवंक आसा.
आमचे जिवीत अर्था बरीत फळां बरीत करूंक आसा देखून याजक म्हणटा वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा वचून येयात तुमचे जिवीत समर्पिल्लें खाण घेवन परतून येयात देखून असली चिंता आमच्या थंय आसा तेन्ना मात्र आमी क्रिस्ताच्या पवित्र सभेचे खरे सांदे जाता सबारपोटी आमी आयकलां जावंक पुरो पवित्र सभेंत नंबर आसा पूण मेंबर उणे आसा नंबर आसा आयताराच्या मिसाक नंबर आसा पूण निजाकी तो मेंबर गी क्रिस्ताचो पाटलावदारी गी क्रिस्ताच्या वाटेन समकोन सोगी क्रिस्ताच्या मावल्यांनी भरलेली ताची जिणी आसा गी येवकरिस्ता विणे दुसरें कितेंय आसा आमच्या जिवितान म्हणलें सवाल आमी आमकांच विचारी जाय मुखेचेनो आमचो भावार्थ करण्या विणे बऱ्या करण्या विणे तो अर्थ नातुरलो म्हणून जाकोबाच्या पत्रांत आसले ते उतार आज आमी घेजय आणि करण्या बऱ्या करण्या मुखांतर आमच्या भावार्थी जिविताक आमी मोल बांदी जाय थोड्या दिसां आदी एका फिरगजेक हांव गेल्लो आयताराचें मीस तें मिसाक एका कडेन 10 लिवरूंक कोण्णी नासतले एकामेका पळयतात सोड न्हू कोणी उठनात पूण एकली प्रायस्त मनीस उठली ती 10 लिवरून गेली देवा अर्गां तुका म्हळें हांवें कित्याक आज कोणी करून दी हांव पळयता मात्र म्हणलें चिंता आसल्या वेळार ही उठली 10 लिवरून गेली फाटल्या 2-3 वर्सांनी कोरोना पिडेक लागून मेतेरपण आनीकी उणें जालां हांव एका फिरगेजेंत आसलो ल्हान क्रिस्तांव समुदाय फिरगेजेंत जिवाळ आसली तातूंत पैकी थोडे वाडे चड जिवाळ आनी 2 वाड्यांत चडा वचून हर एका कुटुंबाची तांच्या भुरग्यां सांगात 1000 जातली भोव आपुरबाय म्हाका भोगतली त्या वाड्या जमतीक वचून 3ऱ्या मेटार 5व्या मेटार 7व्या मेटार सगळां तांचे तोंड उक्ते करतली ल्हान भुरग्यांक पर्यंत आवय बापूय पेपरार बरोवन तांकां तरबेत करतली कित्याक त्या वाड्या जमतीक खंयचे देवाचे उतार वाचचें ते पयलेच ती निर्धार घेतली आनी तांतले उतरां विसची 5व्या मेटार कितें काळजान भोगलां तें सांगचें 7व्या मेटार मागणें करचें एकामेका खातीर मेतेरपण तांचें वाड्याच्या सेवेक 1000 जातलीं फिरगेजेच्या सेवेक 1000 जातलीं आनी अशें तांचे भावार्थी जिवीत एक साक्ष दितात असलें आसलें आमी जर आमच्या भावार्थी जिवितांत असली मेटां काडना आमचें जिवीत अस्कत जावन उरता कशें येवकरिस्ताचें तें आचरण आमकां आत्मीक सकत दिता थंयसर जेजू आमकां मेळटा आमी सांगाता मेळटना प्रत्येक जण वाड्या जमतेक थंयसर सांगाता मेळटना देवाचे उतार वाचता आनी देवाच्या उतराच्या प्रेरणान भरलेली आमची जिणी सेवेची जावंक पावता एकामेकाच्या गरजांक पावोंक आमकां प्रेरण लाभता आमची क्रिस्ती जिवीत भावार्थी जिवीत ते मेतेरपणान भरलेले जावचे खातीर मंगळूर दियेसेसींत 20 आयोग आसात ह्या आयोगाचो उद्देश कितें आमी हर एकल्यानी मेतेर जाय आनी ह्या मेतेरपणा मुखांतर आमचे भावार्थी जिवीत ते उर्बेस्त करी जाय मोलादीक तें करी जाय फिरगेजेचे संस्थे आसात आमकां साबार अवकाश आसात मोगाचेनो देवक सार आमकां सोडना तूं वचनाका करिनाका उलयनाका वगत तूं बोस म्हणलें म्हण सांगतना जेजू म्हणटा ये म्हजो पाटलाव कर कितें तरी बरें करूंक आसा कर कितें तरी बरें उलोवंक आसा उलय सांगाता मेळ उर्बेस्त भावार्थी जिणेची तर मोगाचेनो आज मोरये सांतान मायेक आज आमी मान करतना आमची शारोतीण ती तिची जिणी मोरयेचेर प्रभाव घालता आमची जिणी आमच्या भुरग्यांचेर प्रेरण घालतात आसली देखी बरीच जाय आमच्या भावार्थी जिविता मुखान मात्र साथ आमी उलोवचे हर एक उतार ती आयकतात आमी करचे ती हर एक करणी ती पळयतात आनी मुखार त्याच वाटेन ती चलतली आमच्या भुरग्यांचें जिवीत बरें जाय आमी बरी देख दिवया बरें उलोवया उर्बेस्त जावया भावार्थ्यांत
आमी चड आनी चड उर्बेस जावन बरी जिणी जियोन आमचे जिवीत मोलादीक करया, फळां बरीत करया आनी असली जिणी जियोन आमच्या भुरग्यांक बरी वाट आमी दाखोवया. असली सकत असली कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार तो जेजू आमकां हर एकल्याक दिवन दी म्हणून मागया. सत्मानतान देवाक सर पदवीधरा बापाक स्वर्गाने तुमच्या रस्त्यारा म्हणजे क्रिस्ता जगाला सुपता आमच्या सुमिया जो पवित्र त्वरे करवे संबोलो आमको आलोया संबोलो पांच पिता काने कसले तका गुस्सा जगलो तमलाने काने के बिलो तमले मध्ये देवलो तिसरे सामला बतन चिवन जलो रजा सगलो सबदा देवाच्या उजाड बसला नेता जीवानी मिरयांची मुक्ती बघून घेतलो सत्मता पवित्र त्याग कतले भवे सभे भक्तांचे एकता भक्ताचे भक्ताने तुझे जीवन पण सत्नाचे जिवीत आमेन. मोगचनो जेजून आमकां सांगला मागा तुमी घेतल्यार सोदा तुमकां मेळटलें. तर ह्या वेळार आमची सोर मागणी आमची ते सवा व्हडा कालतेपणान सरकी बापाच्या पांयान ताळा दवरया. मोगळा बापा बवट्टाच्या कटपाचेर बनलेली पोवीस सभा तुझ्या शिसांनी जिवाळ केल्ले बरी. पोवीस सभेचो मण्यारी जावन आसच्या पापा साहेबान बिस्पांनी याजाकांनी आनी सर धार्मीक भावा भयणींनी तांच्या मिसवान तेरसाण सांबाळ सर लोकांक बवट्टान जिवाळ करिशे तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बर म्हण मागता आनी गायता. आमच्या भुरग्यां आनी युवाजनां खातीर मागता तुवें तांकां दिल्लीं तालेंतां येरांच्या उदारगते खातीर गळसोंचें उदार मोन तांचे थंय आसा कर. तांच्या वडिलांक मानान आनी गौरवान लेखीशें कर. तांकां बरी भलायकी आनी बरो फुडार लाभाचें कर म्हूण मागता. पिडेन आनी उतर प्रायेवर बी कश्टूंच्या भाव भयणीक तुजो सांगात दिवन तांकां सांबाळ. तांची पिडा सुसून व्हरूंक तांकां बळ दी. कुटुंबाच्या संज्यांनी मोगान तांची जतन करूंक तूं तांकां सुस्तिकाय दी म्हूण मागता हांव. कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर परगांवांत वावर करचे सर आमच्या मोगाच्यांचेर तुजी दिश्ट घाल. तांकां बरी भलायकी लाभय. सर अनवरांतलें आनी विघ्नांतलें तांकां सदांच राख म्हूण मागता हांव. उदरगते खातीर उदार मनान कुमक करच्या सर दाणेचेर तुझे आशिर्वाद घाल. तांच्या कुटुंबाचेर तुझें बेसांव घाल. तांचो वाव सुफळ कर आनी तांकां राख म्हूण मागता. हांगासर येवन मिसाचें बलिदान भेटयल्या स भेटवणी केल्ल्या स येजकांक आनी आमच्या फिगस येजकांक तुज्या कृपेन बर. तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी दिवन तांच्या मिसावान दादोसकाय लाभय म्हणून मागता.
संक्रांतीच्या या बागी दिसा तुझ्या जेवणात वांटेली जावंक हजर असल्यांचेर आणि या संभ्रमात वांटो घेवंक आसे आदी जाल्ल्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या स सांद्यांक सांत आना माय धराड आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता सर प्रार्थना दियेन मानून घे आमी कितें आशेता कितें मागता आनी आमकां कितें गरजेचें आसा तें तूं जाणाय बापा आमकां हें सर्व तूं फावो कर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी आमेन. Amche
मुझे आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनातले मैमेर आमचे नैवेद्याच्या देवा सदैव मानून घे. देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळजाच्या भक्तीन आमी तुका भेटयता तीन देणी दयेन स्वीकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे संततेक बसायल्या तुज्या सर्गींच्या दायजांत आमकां वांटो दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्वराते उबारता. सर्वेस्वरा आमच्या देवा दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सब काळी आनी सब थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो श्रेष्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी स्त्रियांक उपसून हर एका काळातून तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ करताय. तुझ्या विश्वासी मोगाचे तू तांकां साक्षी करताय. तुझ्या सोडवेळचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र आनी तुजी सगळी रचना तुका वाकंता. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन सब जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदून ती तावन अस्तंते पर्यंत तुका एक निर्मोळ बेटवणी करच्याक एका शापर तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती तेणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आजना पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bavarta so good purgatoria. आमचे सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कस्ता मरणासो ताच्या आनंद बरीत पुन्हा जिवंतपणाचो आणि सर्गा सणण्याचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इत्सागा सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाल दिस्त घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटलेलें सासणी दान तूं आमकां करो आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकार मुरयेच्या तुज्या भाग्यवंत दंतच्या आनी वैभव्य रक्षसाक्षींच्या सान अन्ना आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विसरून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता पापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान पावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाच्या आनी पीटर पावल आमच्या गोवडी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या सुमेस गोवड्या आनी मणियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रेतिमोगान तीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवण्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावां भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दोशी जाता म्हूण आमकां भरवोसो आसा क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्या शेजू वरवीं त्या शेजू सांगता त्या शेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सांसनाच्या सांसना आमच्या सोडवंदराची आजना मोनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया तुझे
सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस काय आमकां दी सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान त्रेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी रास वसलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवय आसो मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती वांटून घेवया मोगाचेनो हो जावन आसा जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणी मेळिल्ली आमी हर एकलो सुभागी सुमिया आमच्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली
पवित्रान नवो जल्म घेवन आमी मनशान तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाच्या कुळयेन मनीसांचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवचिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रक्तान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं बागेवोन जोखीची आनी अन्नाचे विनवणेन आमचे दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें जीवन जावन दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वांनी बसचे. मोगाचेनो आज अन्ना माय आमच्या फिरगजेची पात्रोन फाटल्या 87 इस्वेतावन उदंड फेसाबांनी भरला. आमचे खातीर आपल्या नातवा कडेन जेजू कडेन तिणें विनंती केल्या. तिच्या मना खातीर उपकारी मनान आज हो संभ्रम आसा केला. 2 वर्सां जावन आमकां कोरोना निमती हे फेस्त संभ्रमीक रितीन अर्थाबर रितीन करूंक साध्य जावना. साध्य रितीन आमी केल्लें त्या ह्या वर्सा तें कितें आमकां आमचें तें जावना तें सकट भरती करून ह्या वर्सा दबाचे रितीन हें करी जाय म्हणून आशा आसली. गोवळी परिशदेन ह्या दिशेन तांची प्रती रितीन आसक्ती दाखयली आनी हो संभ्रम आज आसा केल्या. ह्यो संभ्रम आसा करूंक आनी हांगासर हाजिल्ल्या सर्वांचो उपकारी मनान आभार मानता. सरसैर ह्या जगाचे तर्फेन ह्या मिसाक हाजर जाल्ल्या तुमकां सर फिरगस घरांक गांवांत आनी परगांवांत आसल्यांक ह्या फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. पात्रून मायेची बेसाबां मागता. आज मिसाचें अर्घां बलिदान प्रधान याजक जावन भेटयलां भौमनाधिक संतोष रोड्रिगस. देसीच्या गोवळी केंद्राचे निर्देशक बाजोडी शांती किरण म्हणून थंयसर केंद्र आसा. फाटल्या 1.5 वर्सां थावन उत्तीम सेवा दितात. याजकांक आनी लोकांक रेतीर थरबेती जमत जावंक वर्ती मांडावळते करतात. बापाच्या घरा जायतीं रुमां आसले बरी थंयसर जायतीं रुमां आसात. देखून लागीं 150-200 लोकां वेवस्था तितली थंय आसात. आनी गेले 2 हप्त्या पयलीं आमी एक पाद्राबाद जाल्ली आनी थंयसर तितून आमकां गेल्ल्या पाद्राबांक जावं आनी हेरांक जावं उणेंपण जायनातलें बरें सकट रितीन पाद्राबान बरें करून सुदारसलां तांच्या मेलविचारणाकाल आनी संगताचो हे रितीची मांडावळ ते करतात. पयले हॉस्पिटल पिरगजेचे ते आसले 7 वर्सां सेवा ताणें दिल्या आनी आज हांगासर येवन आमचे खातीर मागलां. मिसचें बलिदान भेटयलां. बरो संदेश तांणी मिसा वेळार दिला. फिरगजेंत अन्नामायेची आनी मोरयेची ते घेवन भावार्थ जिणेंत मेतेरपण ह्या विशयांत बरे रितीन आमकां समजोवचे रितीन अर्थाप रितीन तांणी तें आमकां कळयलां. तुमच्या सर्वां तर्फेन तांचो उपकार बाबुडता. तांच्या मिसांवां बरें मागता. तांणी पयले फावटी हांगाच रावचें पयलें तांकां आपयलें जावना. हांकां सर्वां तर्फेन तांकां तांच्या मिसांवां बरें मागच्या खातीर गोवळीकरांचे निर्देशाक देखून आनी बरें मागता हांव आमच्या सर्वां तर्फेन तांकां फुलांचो तुरो संतोष दिकोस्ता वेगळो उपाध्यायशी तो आपयतलो. ह्या जाग्यार एक फावटी संतोष तुमी मुखार येजय. आमचो मना संकेत तुमी घेजय म्हणून विनंती. आमच्या वार्डाचे सिटी वार्डाचे विगारवार भौमनाधिक जेम्स डिसोजा ते मंजूरचे म्हणचे की हांगाचे म्हणचे म्हण कळना. हांगासर ते गांवचे पूण सजाचे फिरगेचे विगार आनी वार्डाचे विगारवार तिनी रितीनी आमकां संबंद आसात. फिरगेचो शेजारी आनी वार्डाचो संबंद तो आसा आनी सांगाताचो म्हजो खास मित्र तो
गेल्या 12 वर्सां ताना मी वालड्यानं सांगाता वावर केला तांणी आज 6 बेडरूमी केल्या आनी थांगसो आनी सांगाता हे रितीन आमकां जायते रितीन प्रोत्साह उत्तेजन ते दितात तांकां सर्व तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांगासर आदले विगार फादर जोकीम ते आसात आनी कोडलचे विगारी आमचे फिरगजेचे फादर क्लिफर्ड आसात सजारा फिरगजेचे पालदनाचे विगार आसात निर्मार्गाचे विगार आसात आनी मांजर इंजिनियर कॉलेजचे फादर ऑफ पेन्सर आसात फिरगेचे फादर ऑफ 2 जाण आसात फादर बेन्ना आनी फादर पौल कुटिना आनी सांगत आस पालदानी गजेंत एक सहायक सांगाता चर्च म्हणटा फादर बी आसात सबॅस्टियन सिल्वेस्टर मिरांदा म्हणून ते हांगासर ते पावल्यात सर्व याजकांकी हांव खालचा तावन सर्व तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या फेस्ताक जायती तयारी जाल्या विशेश हांव सर्वांक हांगासरच जेवणाची मांडावळ करूंक वावर जाला फिरगेचो फादर संतोष डिकोस्टा पोषकांक संपर्क करून ताणें आधार घेतला वरवीं आयदनां विलेवारी केल्या हेर तयारेक आधार दिला तशें कार्यदर्शी श्री मॅक्सिम पिंटो मुद्दमेची तयार करून आनी हे जयती तयारेक तो मेळ्ळा तांचोय आभार मानता श्री संगण्याच्या सणांनी कचेरी रांदपाच्या वावराक वर्तो सहकार दिला आनी मुखेलपण दिलां त्याच परी हेर तयारी केल्या अध्यक्षीन श्रीमती सिसिलिया आनी तांचे उपाध्यक्ष श्रीमती सेलिन डिमेलो ट्रेजरर आयोग संचालक प्रिसिला मोंतेरो आनी सर्वांनी बरो वावर तांणी दिला रांदपा हेर जायती हांगासर आज मेळ्ळेले लागलागे 40 जाणां आयिल्लीं हालीं हांगासर थोडीं आसुरले पावलवाड्याचे हांगासर खालच्या दिसा वावर करून ते आसुरले आनी सर्वांनी नितळ रितीन बरो वावर हांगासर तुमी केला तुम सर्वांचोय हांव आभार मानतां मिसाची वेदी बरी करना लुकटांनी सबयल्या हसुल्या सिस्टरांनी सिस्टर अनिता डिसोजा आनी हेरांनी वावर दिला तांकां देव बरें करूं मिसाचें बलिदान अर्था बरे रितीन धाबाजीक सावंक गायन पंगडान खोयर बरें करना गितां गायल्यांत सिनियर संगीत जायती जुनियर भुरगीं PUC वायसचे 11 जाणां ह्या फावटी मेळ्ळ्यांत मस्त तांणी अभ्यास केला आनी बरें तांणी गायलां तांकां तरबेज दिल्या श्री डेंझल पेरेरा फामाद क्वायरिस्ट आमकां कळीत आसा मंगळुरांत आनी आमच्या फिरगसो आमकां संतोश पावता ताणें जायती तरबेज दिल्या त्याच परी जोसेफ वेरान सिस्टरान सुमसय देव तुमकां देव बरें करूं कीबोर्ड खेळूंक आदार जाला रॉयस रोड्रिगस तांचोय हांव उपकार बाबुरतां पॉवर पॉयंट करूंक कुमो केल्या मिडिया पंगड विक्टर डिसोजा आनी रोनाल्ड पिरेरा हांचो ऑनलायन मीस ट्रान्समीट करूंक लॅम्बर्ट आल्वारेस फोटोग्राफी रोनाल्ड मिसाचें बलिदान रेकॉर्ड करून डिवायन चॅनलांत तांतूं दाखयतले पण हांगासर हांव जावना भायर आशिल्ल्यांक अन्य फुटी दाखयतले आमी तुमकां वेळ कळयतले ताची मंडळ केल्या डिवायन चॅनलान तांचो हांगासर प्रतिनिधी एलियस फेर्नांडीस फालदाने पेर्गजेचो ताणें ह्या खातीर कुमोग ताणें केल्या आनी पब्लिसिटी तो दिता त्याच परी आयरन लोबो आमची हेल्पर आनी हांगासर हांगा एक चर्को वेवस्थीत करता रॉन्सन क्लार्क विना डिसोजा हांचोय वावर आमी मानून घेता आल्ता भुरगे वेदी सेवाक आनी मिसावळ्या सेवा दिल्या हांचो एनिमेटर मायकल लोबो आनी ब्रदर ऑल्विन क्रास्ता हांचो उपकार बाबुरतां फेस्ता खातीर व्हड आदार दिला फिरगस घरांनी मुद्दम राबोवन पोशाक सावन कुमो केल्या तांचो सर्वांचोय हांव उपकार बाबुरतां आमी चिंतिल्ल्या प्रास चड रितीन तांचो आमकां फाटींबो मेळ्ळा देवाचे विस्तार बेजबान तुमचेर मागता लागलागी मेतेरपण सांगलें फादराबान शर्माचेर 200 जाणांनी असो मुद्दम दिवन कुमो करून आनी हेरांनी एक 150 जाणांनी हेर वावर तांणी ह्या फेस्ता खातीर एकामेकाक तांणी केला म्हणटा आसतना जायते मेतेरपणान तो दिसून येता तांचो सर्वांचोय हांव उपकार बाबुरतां तरी प्रती रितीन पोशाक जाल्ल्यांचो थोड्यांचोय उडास खाडूसय मार्क आनी था पिंटो वेलांकनी वाडो खारपेट तांणी ह्या सँक्च्युअरी दिल्या विल्फ्रेड फ्लेवी मोरास जोकी वाडो दुखरामास तांणी दिला हेराल्ड मोंतोरो वेलांकनी वाडो लँडसी
आनी नॅन्सी पायस सांबोसच्या वडो संतोष डिकोस्टा आनी खुटाम लुट्स वडो आनी तेका जाणांनी बकऱ्या मासाची मंडावळ केल्या डोनाल्ड हिलर डिसोजा खुर्सा वडो वॉर्नाची विलेवरी नाव नाका म्हणून एकट्यानं 3000 शिता खातीर थंडला खातीर दिल्यात जॉर्ज रोड्रिगस खुर्सा वडो सगळो मसालो पावडर दिला मेल्विन सिक्वेरा लुट्स वडो घी आनी ऑयल जीवन रस्किना आनी चेतन रस्किना गॅस स्टोव आनी ग्राइंडर आनी हे रितीन रांदपाक तांणी मस्त हांगासर आधार जाल्यात निलेश लोबो निलेश लोबो सांग लॉरेस वडो जॅनेट कुटिनो लोड्स वडो आनी डोनाल्ड शरल डिसोजा लॉरेस वडो स्टॅनी ज्योती मेंडोन्सा बेंदूर आनी आल्फ्रेड बेनिस आनी कुटां बाजी कुटुंबा वडो आनी फुलांची मांडवळ केल्या तांचो सर पत्रिकेन हांव उपकार बाबुडतां पोशकांक आनी मुर्दमांक वाती आमी वांटतल्या वाती वांटल्या उपरांत आमच्या फिरगयेंत जायते सभार मालगडी आसात पाप सेबान जखमे अन्ना हाचे परबे समायर दिसा प्रति मालगड्या खातीर मागोवंक आनी तांकां प्रति आदार दिवचे म्हणून आबुलो दिला हाचो सांकेत जावन आमी आमच्या पिरगेच्या 80 वर्सां चड उतर उपायाच्या थोड्यांक चड आमकां फावट मेळना आनी फुडें आमी सगळे करतले पूण हांगाचो थोड्यांक हे सांकेत जावन थोड्यांक आमी मान आमी करतले मुखार आपोवन तांकां प्रतिरितीन तांचो उडास हाडून तांकां अभिनंदन तांकां पटयल्या बरी भलायकी मागतल्या मिसा उपरांत सर म्हाका जेवणाची मांडावळ केल्या कोणें वचनासतना रावंक विनंती थोडे वेळ एकामेकाक सुभाशे विशेष पटोवन आमी उपरांत धांदलें जेवचें इगर्जेच्या दव्या कुशकाचें वॉटर पार्क तें व्हडलें आसलें ल्हान करून नवी क्रांती केलां आकर्शीक जायशें केलां तशें आमी उद्घाटन आमी करतल्या पवित्र काळजा जेच्या पवित्र काळजा इमा सैन्सर आसा मागोवंक आमकां साजतलें आनी व्हड मसल्यो आसात त्यो मसल्यो श्रीलंकाच्यो सिंगापूरच्यो खासो आसा इंडियाचो खासो आसा आनी उपरांत हेर मसल्यो आमी हांगा घालतल्यो त्याच परी तेजें उद्घाटन जाल्लेंच तयार जाताच मागणी आसतलें जेवणाक सर्वांक उदक दितले त्या उपरांत जेवणाची तेंचो मांडवळ तुमकां कळयतले जेवणा उपरांत आनी जेवणा वेळार ब्रासपॅड आमकां सांगात दितले नाचोंक आनी हांसोंक अवकाश आसा तेंचो तुमी गळसूचें जॉस्विन वियोनो डिसोजा रोनाल्ड डिसोजा तांचो जन्मदिवस ह्या दिसांनी करतात तांकां उल्हास तांचे खातीर मागया आतां आमी मुर्दमाक वाती आमी वांटतल्या कार्यदर्शी हांगासर येवन ती पट्टी वार्तली वाचता तुमी मुखार येवन वाती गरजे म्हणून हांव विनंती करतां फादर उदरवार फादर जेम्स डिसोजा हाणें वाती दिवचे म्हणून विनंती फेस्ताचे प्रायोजक मार्क अनिता पिंटो सांक्तुवारी कार्पेटालेकार 21,000 विल्फ्रेड फ्लेवी मोरास सांजकी मोडो दुक्रामासा बाबतीन 15,000 एराल्ड मोंतेरो वेल्लंगणी वडो नॅन्सी पायस साबस्त्या वडो संतोष डिकोस्ता लुट्स वडो आणि बोकरे मासा तर्फेन 10,000 ताका दिल्यात आणि गोडशे डोनाल्ड हिलारी डिसोजा भगीवन कुर्सा वडो 5,000 नाव नाका तांदूळ दिला 3,000 जोसी रोड्रिगस रांदपाक मसालो पावडर भगीवन कुटुंबा वडो मेल्विन सिक्वेरा रांदपाक तूप आनी तेल लुट्स वडो जीवन रस्किन्या साम पाऊल वडो आनी गॅसाची आनी ग्राइंडर तशेंच स्टोवाची वेवस्था केल्या नीलेश लोबो सान लोरेस वडो बँड 5,000 जॅनेट कुटिना लुट्स वडो बँड 5,000 रोनाल्ड शेरल डिसोजा सान लोरेस वडो बँड 5,000 नाव नाकाम एकल्यान 5,000 दिल्यात मायकल के सान पेद्रू वडो आनी हांगासर ह्या संभ्रमाक बोश्यो तशेंच आयदनां तांणी वेवस्था केल्या लॉरेन्स डिसोजा ओशन साउंड्स आनी लायटिंग्साची मांडवळ केल्या रोनाल्ड डिसोजा सांग जुजे वडो आनी ताणें हांगासर आमकां स्ट्रीट लायट खातीर 10,000 दान दिल्यात रिचर्ड रोड्रिगस सांजोकी मोडो 2 स्ट्रीट लायटांक ताणें हांगासर आमकां दान दिलां 6,000 आल्फ्रेड बेनिस आनी स्टॅनी ज्योती मेंडोन्सा आनी पुलां बाबतीन 2,500 आनी स्टॅनी ज्योती मेंडोन्सान 5,000 बिंदूर आनी दान दिल्यात पेस्ताचे मुर्दम अशे आसात रिचर्ड सुनीता रोड्रिगस सांजोकी मोडो 5,000 सल्डानस लुट्स वडो 3,000 ऑजवर्ल्ड आनी कुटाम
बघेवन कुर्सा वडो 3000. बॅप्टिस्ट रास्ता आणि कुटाम फातिमा वडो 2000. विनीता पिंटो होली बघेवन कुटमा वडो 2000. बॅप्टिस्ट फर्नांडिस सांजुजे वडो 2000. रेन्नी सिक्वेरा बघेवन कुर्सा वडो 2000. अँथनी रोड्रिगस बघेवन कुर्सा वडो 2000. राजेश ग्लॅडिस कुलासो संत अन्ना वडो 2000. पीटर वास अँड कुटाम पवित्र काळजा वडो 2000. नावनाका समस्या वडो 2000. विनोद पेरेरा मदर तेरेजा वडो 2000. फेलिक्स डिसोज अँड कुटाम समस्या वडो 2000. मेरी जुलियाना मस्करेनस कॅलराय 2000. केन्युट क्लिटस पिंटो सांजुजे वडो 2000. पीटर पिंटो सा पेद्रो वडो 2000. नोएल पिंटो अँड कुटाम सा पाउलो वडो 2000. 1500 लेकार. सेलिन डिमेलो मदर तेरेजा वडो. सेबेस्टियन मिनेजस पवित्र काळजा वडो. किरण डिसोजा अँड कुटाम वेलंगणी वडो 1000 लेकार. नावनाका फेलिक्स डिसोजा सा पेद्रो वडो. लॅन्सी लोबो अँड कुटाम सा जुकी वडो. विन्सेंट रोड्रिगस सा लोरेस वडो. जेसिंता मिनेजस सा लोरेस वडो. शिल्पा मिनेजस सा पाउलो वडो. झीटा डिसोजा पवित्र काळजा वडो. जुलियाना लोबो सा लोरेस वडो. लिली चंद्रन सबस्त्या वडो. संतन मिनेजस समस्या वडो. फ्लोरिन टेलिस सा लोरेस वडो. रॉबर्ट मंतेरो जेजुरय वडो. लॅन्सी डिसोजा वेलंकणी वडो. ಐರಿನ್ ವೇಗಸ್ ಬಗೆವನ್ ಕುರ್ಸ ವಡೋ. ಎರಾಲ್ಡನ್ ಸಿಂಥಿಯಾ ಮತಾಯಸ್ ಬಗೆವನ್ ಕುರ್ಸ ವಡೋ. ಫ್ರಾಂಕ್ಲಿನ್ ಡಿಮೆಲ್ಲೋ ಅಂಡ್ ಕುಟಾಮ್ ಮದರ್ ತೆರೇಸಾ ವಡೋ. ಜಾಸ್ತಿ ಫಿಲೋಮಿನಾ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಬಗೆವನ್ ಕುರ್ಸ ವಡೋ. ಜಾನ್ ಮೆಲ್ವಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಸಾಂ ಪೆದ್ರು ವಡೋ. ವಿಲ್ಮಾ ಅಂಡ್ ಡೇನಿಯಲ್ ಕುಟಾಮ್ ಸಾಂ ಪೆದ್ರು ವಡೋ. ಗಬ್ರಿಯಲ್ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಅಂಡ್ ಕುಟಾಮ್ ಒಲಿಕ್ರಾಸ್ ವಡೋ. ಲೆತೀಶಿಯಾ ಲೋಬೋ ಲೂಡ್ಸ್ ವಡೋ. ಸೈಮನ್ ರೊಡ್ರಿಗಸ್ ಸಂಜುಕಿ ಮೊಡೋ. ವೆರೋನಿಕಾ ಪಿರೇರಾ ಬಗೆವನ್ ಕುರ್ಸ ವಡೋ. ವಾಲ್ಟರ್ ಪಿಲೋಮಿನಾ ಬರೆಟ್ಟೋ ವೆಲಂಕಣಿ ವಡೋ. ಡಾಲ್ಪಿ ಮಿನೇಜಸ್ ಬಗೆವನ್ ಕುಟ್ಮ ವಡೋ. ವಾಲ್ಟರ್ ಲೆತೀಶಿಯಾ ಗುಮ್ಸ್ ಲೂಡ್ಸ್ ವಡೋ. ನಾವ್ನಕ ಸಂಜುಕಿ ಮೊಡೋ. ಮೈಕಲ್ ಡಿಸೋಜಾ ಅಂಡ್ ಕುಟಾಮ್ ಫತಿಮಾ ವಡೋ. ಮೇಬಲ್ ಡಿಸೋಜಾ ಫತಿಮಾ ವಡೋ. ಮೈಕಲ್ ಲೋಬೋ ಸಂಬಸ್ತ್ಯಾ ವಡೋ. ಶರಣ್ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಸಂಜುಜೆ ವಡೋ. बेनेडिक्ट डिमेलो बघेवन कुर्सा वडो. ऑस्वल्ड डिसोजा पवित्र काळजा वडो 100 रुपये दान दिल्यात. बघेवन कुटमा वडो सिरिल पायस 500 रुपये लेकार बघेवन कुटमा वड्यातानो. पीटर अनिल वास. अन्नी मंतेरो. जुलियाना मिनेजस. जोसेफ वासन कुटाम. अनसिल्ला कुटीना. क्रिस्टिन नोरोन्ना. जुलियाना नोरोन्ना. नावनका. स्टीवन शैला डिसोजा. दीपक शरलवास. सिंथिया मिनेजस. लवलिन डिमेल्लो अँड कुटाम बघेವಂತು समस्या वड्यातावनो 500 रुपये लेकार. जोसेफ डिसोजा. फ्रँकलिन डिसोजा अँड कुटाम. जेराल्ड डिसोजा. थॉमस रोजी डिसोजा. विक्टर झीना डिसोजा. सिप्रियन अनिता डिसोजा. लिओ डिसोजा पवित्र काळजा वड्यातावन. रीटा मस्करेनस. क्रिस्टिन डिसिल्वा. जोसेफ अँड कुटाम. जोसेफ नोरोन अँड कुटाम. ऑस्टिन वास अँड कुटाम. प्रवीण रेगो. जुलिया जुआन तोरास. फ्रान्सिस नोरोन्ना सां पेद्रो वड्यातावन 500 रुपये लेकार. फेलिक्स वास. रॉबर्ट वास. रिचर्ड वास अँड कुटाम. आल्विन सरिता पिंटो. जॉन लोबो. जुआना लोबो. नॉर्बर्ट शांती कस्टलिनो. जॉन लिनेट क्रास्ता 500 रुपये लेकर सालो रेसवड्यातावन. अलेन डिकुन्ना. ಐರಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ. ಆಲ್ವಿನ್ ಡಿಸೋಜಾ. विक्टर मिनेजस अँड कुटाम. रोजी डिसोजा सा पाउल वड्यातान 500 रुपये लेकार. एडविन वास अँड कुटाम. फेलिक्स फर्नांडिस. नवीन डिसोजा. लॅम्बर्ट अल्वारिस. रोनाल्ड फर्नांडिस अँड कुटाम. ऑल्विन पिंटो. विन्सेंट क्रास्ट अँड कुटाम. जेविन जोशुआ अंद्रादे. रवी सेबॅस्टियन रोड्रिगस. मेरी रस्किन्या 500 रुपये लेकार. सांजुकी मोड्यातावन. मॅक्सिम मॉली पिंटो. एड्रियान पिंटो. मिशेल स्टेफन पिंटो. फ्रान्सिस डिसोजा
असुमता पिंटो अंजलवरतान 500 रुपये, फियोना विवियन गोन्सालिस बँगलोरतान 500 रुपये, सांत आंतोनी वाड्यातान 500 रुपये लेखार, सुरेश ऐरीन वास, अनिल सुजाता वास, स्टेल्ला वास एन कुटाम, वलेरियन शीला डिसोजा सांजुजे वडो, फ्रांसिस रोड्रिगस सांजुजे वडो, फेडरिक पिंटो सांजुजे वडो, ऑल्विन जने डिसोजा सांजुजे वडो, रॉबर्ट फ्रेम फेर्नांडीस ऐरीन फेर्नांडीस सांजुजे वडो आणि 500 रुपये लेखार दिल्यात. फातिमा वाड्यातान 500 रुपये लेखार, अनिश अलिशा क्रास्ता, प्रकाश फेरावो एंड कुटाम, जेरोम डिकुना, मदर तेरेजा वाड्यातान 500 रुपये लेखार, डेनियल पिरेरा, सिरिल पिरेरा, सांता नवाड्यातान 500 रुपये लेखार, डोनाल्ड डॉल्पी पिंटो, रोनाल्ड मोरास, विन्सेंट मोरास, रोनाल्ड डिसोजा, वेलंगणी वाड्यातान 500 रुपये, सिंथिया फेर्नांडीस, लूड्स वाड्यातान 500 रुपये लेखार, जानेट अनिल कुटीना, लूसी डिसोजा, ऑल्विन फेर्नांडीस, फ्रांसिस प्रेमा डिसोजा एन कुटाम, संतोष सुनील फेर्नांडीस लूड्स वाडो, भगवंत कुर्सा वाड्यातान 500 रुपये लेखार, प्रिंसन प्रीतम रोड्रिगस, सिसिलिया रोड्रिगस, स्टॅनी सँड्रावास, समोस्या वाड्यातान 300 रुपये लेखार, अलेक्स डिसोजा, मार्सेल डिसोजा, मायकल डिसोजा, अग्नेल पायस, लूड्स वाड्यातान 300 रुपये, इलारी डिसोजा, भगवंत कुटमा वाड्यातान 300 रुपये लेखार, लुइजा डिमेल्लो, अन्नीवास, अल्फोन्स डिमेल्लो, ग्रेसी डिमेल्लो, रूपा फेर्नांडीस सांजुकी मोडो 300 रुपये, जॉन लोबो एंड कुटाम सांत आंतोनी वडो 300 रुपये, विक्टर पिंटो सांत आंतोनी वडो 300 रुपये, मदर तेरेजा वाड्यातान 300 रुपये लेखार, विल्फ्रेड एंड गोम्स एंड कुटाम आयझॅक गोम्स, स्टीवन आशा क्रास्ता पवित्र काळजा वडो 250 रुपये, लीना फेर्नांडीस सालोरेस वडो, डायना डिसोजा समोस्या वडो, बेंजामिन डिसोजा लूड्स वडो आणि 250 रुपये लेखार दान दिल्यात. कोणी वाती व्हरूंक खातर आनी येवन मुखार म्हणचें. आमची मालगडी, आमची फिरगजीची आस आणि आमच्या कुटुंबाचे दायज. आमी 105 वर्सां आनी ताच्या वयल्या मलगड्यांक हांगा मानकन मोगाची काणीक दिवंक आशेता. आज मालगड्यांचो दीस जाल्ल्यान आमी तांकां विशेश रितीन सन्मान करूंक आशेता. तांणी मुखार येवन प्रधान येजर तशेंच आमचे विगारवास आनी तशेंच आमचे विगारांत सन्मान स्विकार करचे म्हूण विनंती करता. नांवां वाचलेल्या मालगड्यांनीच येवन हे मोगाची काणीक स्विकार करीचे आणि तांणी उपरांत तस्विरेक रावचे. मानेस्तीन जुलियाना मिनेजेस, देवादीन लिओ मिनेजेसाची पतीन 90 वर्सांची आपले दुवे रोजे डिसोजा सांगाता मदर तेरेजा वाड्यान वस्ती करून आसा. जुलियाना मिनेजेस मानेस्तीन चार्ल्स वास, पती मानेस्तीन मेरी वास असो 89 वर्सां आपल्या पुता रिचर्ड वास सांगाता केलराय टाउनशिपांत सांत पेद्रू वाड्यान वस्ती करून आसा. दुलसीन पायस देवादीन लॉरेन्स पायसाची पतीन 87 वर्सांची आपल्या पूत आग्नेल पायसा वटू सामोस्या वाड्यान बाटराकुडीन वस्ती करून आसा. मानेस लिओ कुटीना पती सिंथिया कुटीनासो 87 वर्सां केलराय टाउनशिपांत सांत पेद्रू वाड्यान वस्ती करून आसात. मानेस्तीन एनी मोंतेरो पतीन देवादीन ग्रेगोरी मोंतेरोची 85 वर्सां आपले दुवे प्रेसिला मोंतेरो सांगाता
भगिवन कुटुंबा वाड्यान वस्ती करन आसा. श्रीमती बेनेडिक्ता डिमेल्लो देवादीन पास्कल डिमेल्लोची पतीन 105 वर्सां जीवन डिमेल्लो आपल्या पुता सांगाता राया कोडी भगिवन कुर्सा वाड्यान वस्ती करन आसा. श्रीमती मेरी वास पतीन चार्ल्स वासाची 105 वर्सां आपल्या पुता रिचर्ड वास सांगाता केलराय टाउनशिपान सांपेद्रू वाड्यान वस्ती करन आसा. श्रीमती मेरी जुलियाना मस्करनस आमच्या मोगाळ विगार बापांची आवय 105 वर्सां 107 वर्सां केलराय विगार सांगाता वस्ती करन आसा. आमची मोगाळ धर्म भयण आसा सिस्टर पेट्रिशिया 105 वर्सांची. तिने मुखार येवन आपलो मान स्वीकार करून विनंती करता. ह्या सोर आमच्या मालगड्यांक आमी बरी भलायकी आनी लांब आवक मागता. देव सदांच तुमचे सांगाता रावन तुमकां सांबाळून व्हरूंक म्हूण मागता. देव बरें करूं. सांगतास आमकां सगळ्यांकी बरें फेस्त मागलें. आमच्या वारड्याच्या नांवी हाजर आसलेल्या याजकांच्या नांवी आनी तुमच्या सुमेसांच्या नांवी विगाराक मानदी बाब जोझफ मस्करनस तुमकां फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. आनी सांगतास तुमच्या मुखेलपणाक तुमच्या सेवेक प्रत्येक जावन देवाचे आशिर्वादाय तुमचेर आमी मागता. आमच्या वारड्यांत पाद्र्यापाची सेवा निजायकी ती वर्ती जावन आसा. पाद्र्याप श्री संघटनाचो दिरकसो आनी आज आमी आयकलें श्री संघटना मारिपात हांगासर ह्या फेस्ता खातीर जेवणाचो मस्त वावर जाला. बुवापुरबायेन ही सेवा आमच्या वारड्याक दिवन आसात. सांगता हांगासर हांव पळयतां जायती अभिवृद्धी जाल्या. तांच्या मुखेलपणान हे फिरगज फाटल्या ह्या वर्सांनी बुवापुरबायेन परिसर हांगासर सोंपता. तशेंच इगर्ज पळयता बुवापुरबायेन ही सोबयल्या आनी आतां थंयसर ग्रोट्याचेय आशिर्वाचन आसा म्हणल्यार आमकां दोळूच तिळचिलां. तशें म्हणटना न्हय अभिवृद्धीची योजनेची कामां मात्र पूण सकट लोकांक सांगाताक घेवन थंयसर आत्मीक तरांनी हांगा दैत्य बरेपण ह्या फिरगजेंत जातेत आसा. तुमच्या मुखेलपणाक आमी तुमकां अभिनंदन पाठयता आनी तशेंच वावर मुखार व्हरूंक तुमकां देव आनी सगळं दिवन दी म्हणून म्हाका पाद्र्यापणी हांव एकाचो वारड्यान बेलतंगडींत आसल्या 2 फावटी आमी सांगाता त्या वारड्यांत आसल्या. पाद्र्या बिंदा भेटू आसतना वेणूर आसलो. बेलतंगडी विगारवार जावन आसतना पाद्र्या उजिरेंत आसलो. अशें आमकां जायती सळावळ आसा आनी म्हज्याच फिरगजेचो विगार जावन हांगासर आयलो म्हणटना भोव संतोश म्हाका जाल्लो आनी तें खंयसर गेला ती सेवा भोव मोगान ताणें दिल्या. लोकांची काळजां मनां ताणें जिखल्या आनी हांगासर हांव चिंतान त्या स्पिरितान तो वावर जावन आसा. बाब जोझफ तुमकां परत अभिनंदन फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. त्या बराबर आमच्या तुमच्या फिरगजेचे आमच्या मुखेली आसात. आमच्या वारड्याक सेवा खंडीत ते दिवन आसात. माने संतोष डिकोस्त आसा. आमच्या वारड्याक गोवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी जावन आसा. तांचो पांटिबो आमकां आसा. तशेंच मॅक्सी हांगासर सेक्रेटरी म्हज्याच क्लासमेट आमी सांगत आसल्या 5th स्टँडर्डांत हांव 10वी म्हणसर हुशार भोव आमचे क्लासीन फस्ट तो येतालो हर एक फावटी. सो मॅक्सी हांगासर कार्यदर्शी जावन बरी सेवा दिता आनी आज आमी ताणें सांगलें आयकलें नांवां वाचून सांगल्लीं झटपट जावन म्हणलें बरी बेगी बेगी बुवापुरबायेन मॅक्सी तुकाय अभिनंदन. तुमकां सुमेस्तांक आमच्या वारड्याच्या नांवी फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. देवाची आशिर्वादां तुमचेर प्रत्येक तरान मागता. तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांतान
मायेची परब आज आम्ही संभ्रमता तिची महिमा संतोष देवा तावन सुयेता तो सुदेव तुमकां सदा आपलो आशीर्वाद देव संतान मायेच्या मागण्यान सोर वायटांतली तुम्ही सुटो तिची देख घेऊन आणि खरेपणी जेसूचो पाटलाव करून देवाचे आणि पेल्याचे साखरेक तुमचे काळीज आणि मौन लावून तुमकां गटाय मेळो सर्गींच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा तुम्ही सगळी आमच्या बापाच्या घरान सासनीक संतोष बघून पावो आणि सर पदवेदार देवा बापाचो आणि पुताचो आणि पवित्रत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आणि तुमचे सदा आसो वसोनयात क्रिस्तचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे अन्नमयक नव्यानाचे मागणे विकासाला वरतले देवान तुझेर वतुली देणी चिंतून संतोष पावता तुका ताणें विंचून काडल्या जावन आवय सोडून दराच्या आवयची तुका ताणें पदवी दिल्या आत्म्याच्या आनी कुडीच्या गरजांनी तुका उलो मारतेल्यांक कुमो करची तुझ्या पदवेदार मजतीचेर म्हजी पातकी निंदो व्हरून हांव निर्भागी पातकी आज येता तुजे सरशीन आनी रावता तुज्या आवय सारक्या जतनेकाल तुजे भुरगें कर म्हाका घे म्हजी बिरमोद चिंत आनी म्हजे मागणे इन्कार कर नाका म्हजे पसत विनंती कर जा म्हजी शेकाय जोन दी म्हाका म्हज्या पातकांचे बक्षणे आनी ताचे शाश्वत दूख म्हज्या कुडीच्या आनी आत्म्याच्या बऱ्या पडचे सर्व प्रत्येक जावन सर्गींच्या बापा मुखार घाल आता हांवें मागची ही म्हजी गरज मौनपणी आमच्यो गरजो सारया भगवंती अन्ना म्हाका हांव तुजे लागीं जोन दी म्हाका खरें भक्तीपोन तुज्या दिवेच्या मुखार मुरयेचे म्हजे विशांत तुजे कडेन उतर सांग तुका ती खंयचेंच न्हय म्हूण आशिना तुवें दाखोवन दिल्ल्या कुमो करिनासतना सोडिशिना माग तुजे लागीं ह्या जिणयेन तिणें म्हाका राखशाक आनी म्हज्या बाचेवेच्या दुस्मानांचेर हांवें जैत पोवन देवाच्या मोगान सोडोन ससनाची जिणी हांवें जोडशाक भगवंती अन्ना तळणेच्या वेळार जोन दी म्हाका गठाय सुरवायतंतले म्हाका निवार म्हज्या गरजांनी म्हाका पाव म्हजे बरे निश्चय पाळून भगवंतीनी जिवंक भगवंत मरोंक सर्गाचा पावोवंक तूं म्हाका कुमो कर आमेन भगवंत अन्ना मागया हे देवा तुझे एकल्याच पुताच्या आवयच्या आवय जावची कृपा संताना मायेक तुवें लाभयली तुज्या उडासाक मान करतल्यांक आमकां तुजे मजतीन देवाची कुमोक मेळची कर म्हूण तुजे लागीं परत हांव त्याच क्रिस्त आमच्या शमया मारिफत आमेन Rasa
हांगासर आसा आनी ते येदोळसिल्ले नवीकरण जाल्ले आसा मसल्यो हांगासर आसा आनी हे नवीकरण पार्क हांगासर उक्तावण करूंक आसा आनी ह्या वेळार आमी सकट हांगासर जमल्या तुमकां समेस्तांक स्वागत म्हणटा आसतना हे पार्क हांगासर उक्तावण करच्या Honoring Babu, Benedict Monteiro, Malgade Yajak, Nagasarasa, and Honoring Babu. And the Gavan Tel Rajas, and Honoring Babu, Paul, Kudina, the Village Mokhare, and just Pergade, the Malgade Yajak, the Clipper, the James, the Second, Padra, Amcha, Sugai, Sakata Madam, yeah, Bukta one Kurtus, and Abigat Tali also, Shur Divya, the Garba Yagasar Sakadele. Wow.